Hello guys, welcome back to our YouTube channel. It's long time no see. Okay, so आमच्या भुरग्यांक इस्कोलाक रजा मेळ्ळ्या. तुमी हांगासर पळयतात, भुरगीं गम्मत करनासात. ಒಂಚೂರು ದಿನ ನಮ್ಮ ಇತ್ತುಜ ನಮ್ಮವ್ರು ಯಾನನ ಒಂಚೂರು ಕಾರ್ಬಾರ್ ಮಾತಾಂಡ್ ನಾಪತ್ತೆ. ಅದು ಫುಲ್ ವೈರಲ್ ಆದಿತ್ತ. ಇತ್ತೆ ಕುಡ ಮಾತ back to the form. So we have started with the channel. So let's see what we are going to do today. ದಾದ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲೆರ? ನೀರನ್ನು ಕನ್ನಡ ತೂವೊಂಜಿ ಮಲ್ಪೆರು. ಕುಡ್ಲದಕುಲೆ ಇಂಚ ಮಲ್ತೆರ, ನನ್ನ ಘಟ್ಟದಕುಲೆ ಇಂಚ ಮಲ್ಪೆರು ಮಾರೆ. हेलो, सागर किनारे दिल ये पुकारे, तुम जो नहीं तो मेरा कोई नहीं. ಬೀಚ್ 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 ಬಂದು ಮಂಡೆ ತಿನ್ನೊಂದಿತ್ತರಿ. ಇಲ್ಲಾಗ ಬತ್ತದ ಐಕ್ ವರಲೆ ತುಂಬತ್ತ. So after our 40 days of Lent, just celebrated Easter at home, and we are back now with the vacations here. Not actually to me. Our children are enjoying their vacation. Yeah, and this is our first outing after Lent, and that is at Surathkal Beach. You can see here we have the main attraction of the Surathkal NITK beach, that is the lighthouse. We have only two lighthouses, we all know that, in Dakshina Kannada. That is one at the Kapu and one here we have, that is at Surathkal. And we are proud of that. Yes. ಕುಡ್ಲಾಡ್ ಇತ್ತಂಡಲ್ಲ, ನಮಕ್ ಬೀಚಿಗೆ ಪೋಪಿನ ಬೊರ್ಚಿ ಬಂದು ಏಪಲ ಅನಿಸುನೇ ಇಜ್ಜಿ. ಅವು ಮರಿಯಳ ಆವಡ್, ಸೆಕೆ ಆವಡ್, ಚಳಿ ಆವಡ್, ಎಲ್ಯ ಬಾಲೆ ಕೈಟುಪ್ಪಡ್ ಆರ್ ಪ್ರಾಯದಕುಲು ಉಪ್ಪಡ್, ಎಂಚಲ ಉಪ್ಪಡ್, ಬಟ್ ನಮಕ್ ಬೀಚ್ ಬೋಡೆ. And we are fortunate, we are blessed to have so many beaches around us. Still we come almost like once in a month here. Yes, our beaches are our beauty, that is beauty of Mangalore. Oh my, I can see these kids. ಬಾರಿ ಗರ್ತೊಂದುಲ್ಲೆರ್, ಗರ್ತೊಂದುಲ್ಲೆರ್, ದಾದ ದೆತ್ತೊಂದುಲ್ಲೆರ್. ಇನ್ನು ನೀರು ತಿಕ್ಕೊಂಡ ಅಂದ್ ಪಾಪ ಆವಡ್. So not much crowd today, otherwise we'll have a big group here. Some poses are going on here and some are busy with their kites. Oh, I can see them flying too high. Yes. ಮುಕ್ಕಲ್ನ ದಾದ ಪತ್ತರಣ ಗೊತ್ತಾಪುಜಿ. ಹೊರ ಹೊರ ಸರಿ ಉಪ್ಪೇರು ಇಂಚನೆ ತೆಲ್ತೊಂದು ಬತ್ತೊಂದು. ಹೊರ ಹೊರ ಒರ್ತಿ ಓಲುಲ್ಲಲ್ ಬಂದ ನೋಡ್ತಿ ಗೊತ್ತುಪ್ಪುಜಿ. ಫೋನ್ ಮಲ್ತ್ ಕೇಂಡ ಇಪ್ಪಡು ಮಾತೆರ್ನ ಇಲ್ಲಡಿತ್ತಿನನೆ. Just living the moment. Yes. ಎಂಕಲ ಇಂಚನೆ ಸ್ಲೀವ್ಲೆಸ್ ಮಾತ ಅಂದೆಟ್ ಮಾತ ಬರೋಡು ಬಂದು ಭಾರಿ ಆಸೆ. ದಾದ ಮಲ್ಪುನು? ಓಲಾಂಡಲ ಎನ್ನ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ತಿಕ್ವೆರ ಬಂದು ಪೋಡಿಗೆ ಅವ್ವೆ. ಐಕ್ ಬಾರಿ ಡೀಸೆಂಟ್ ಆದ್ ಬಿದಾಡು ನಿಲ್ಲಡ್ ಇಲ್ಲಡ್ದು. ಕಣ್ಣಿಗೆ ಕಾಣುವ ದೇವರು ಎಂದರೆ ಅಮ್ಮನು ತಾನೇ, ಅಮ್ಮನು ತಾನೇ. ಮಕ್ಳಿಗೆ ನಾನಲ್ಲ ನೀರು ತಿಕ್ಕದು ಜಾನ್. ಒಂಚೂರು ಪೊರ್ತು ಬುಡ್ದು ತುಕ ವಾವನ್. Responsible dad carrying his baby. ये बच्चे ने तो माँ को हिला दिया था 1 महीने के पहले, इसलिए तो हमारा यूट्यूब और सब बंद हुआ था। अब देखो फिर से कैसे चालू हो गए। बच्चा बच्चा जानता है माँ बाप को कैसे ट्रैक में लाए। अब तो रील्स फिर से शुरू होगा, देखेंगे कब तक पहुँचेगा, कहाँ तक पहुँचेगा। ಇದು ಎಂತ ಆಗ್ತಾ ಉಂಟು ಇಲ್ಲಿ? ಮನೆ ಕಟ್ಟುವುದು. ನಿಮಗೆ ಮನೆ ಇಲ್ವಾ? ಜಾನ ಬಂಡೆಯ ಮೇಲೆ ಮನೆ ಕಟ್ಟಿದ. ಬಂಡೆಯ ಮೇಲೆ ಮನೆ ಕಟ್ಟಿದ್ರೆ ಮಾತ್ರ ಉಳಿಯುವುದು. ಇದೆಂತ ನಿಮ್ಮದು ಹೊಯ್ಗೆಯ ಮೇಲೆ ಮನೆ ಕಟ್ಟುವುದು? ನೀವು ಜಾನರಲ್ಲ, ದಡ್ಡರು. ನೀವು ದಡ್ಡರೆ, ಅದಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದದ್ದು. Hey guys, what you people are doing? What's happening here? House. House. Why you are building your house on the sand, man? It's very nice. Who said it won't stay for long? You have to build your house on the rock, is it? No, because I never live in this house. Oh, अरे ये हुआ हालात जो रेत में अपना घर बांधते हैं। सिर्फ चिड़िया के पैर बचे। सिर्फ चिड़िया के पैर बचे। चिड़िया उड़ गया। ये आम्ही खाऊन घेतो. नाही, ये फ्रेंच फ्राईज नाका, मागीर ये नाका, स्पॅगेटी मागीर नाका. ते ताजें नांव कितें सांग, कशें सोदचें ताजें नांव? पोटार आसले बरें आसता ती दुसरी कोंबी आनी दिवची दुसरी कोंबी. हय गे, तर आनीक ती कोंबी जाल्या मेल्या दुसरी. पिझ्झा, पिझ्झा पिझ्झा आसा. पिझ्झा तरी आसता. पिझ्झा अच्छा है. ये खाले हनी चिली चिकन. आपको पिझ्झा हाफ हाफ पूरा. म्हाका ते सेम जाता ते आनी चिकन हांगा परतून चिकन ते हांगा ब्रोस्टेड चिकन सांगता न्ही. चिकन नाका. ब्रोस्टेड चिकन जालें न्ही ताच्या उपरांत एक एक ताका एक स्पॅगेटी सांगया. हां, ताका एक स्पॅगेटी, तुका आनी एक स्पॅगेटी दुसरें सांगया पास्ता. ताका एक स्पॅगेटी, तुका एक दुसरें स्पॅगेटी सांगया. ओके, ताच्या उपरांत एक पिझ्झा सांगया आमकां सुकडां. चिकन पेरी पेरी जाय. चिकन पेरी पेरी जाय. तुमकां पुरो आमकां चिकन पेरी पेरी. चिकन पेरी पेरी घर में जाके खाना है. चिकन पेरी पेरी जायत रोस्टेड चिकन. हां, एक मछली पानी में, पानी में गई. सांगे ना दो मछली. आम्ही चार. हाँ, स्टार्ट स्टार्ट. स्टार्ट करता. एक मछली पानी में, दो मछली, दो मछली पानी में गई. दो दो समजू ना. एक मछली सांगणार किती मोठी सांगू? एक मछली सांगणार किती मोठी सांगू? पूरा दो मछली सांगणार पाणी में गया. दोन पुटे सांगू, चपाती दोन पुटे सांगू, पूरा दोन पुटे. तीन मछली सांगणार, तीन मछली, तीन मछली, तीन मछली पानी में गया, पानी में गया, पानी में. हाँ, स्टार्ट. एक मछली। पानी में गया। छपाक। दो मछली। दो मछली। मेन्यू दे, मेन्यू पास कर। ये है मखनी पास्ता। और ये होता है चिकन अल्फ्रेडो पास्ता। और ये होता है स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का लव शेक। होता है चॉकलेट चॉकलेट पीनट बटर। ये होता है पेरी पेरी चिकन। होता है केसरी बादाम शेक। हांव पिवचे। पियोंक नहीं थे। दिका। स्पून इधर वाला। म्हाका पिवंक जाय।